हांव संजय पेडणेकर, पंच मेंबर सुगूर पंचायत. माझ्या बरोबर पंच मेंबर राजन पार्सेकर, पंच मेंबर रेश्मा मोरजकर, पंच मेंबर माया केणी, तशेंच कॉपरेटिव्ह मेंबर सुभाष हळणकर आयज आमच्या बरोबर आसा. प्रेस घेवपाचो एकूच मुद्दो. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली, कालच्यान एक न्यूज येता टीव्हीचेर, न्यूजपेपराचेर. हो स्कॅम संदीप बोदरकर सरपंच सुगूर पंचायतीन सरपंच हा ताणें केल्लो आसा. हो स्कॅम 3.19 crores रुपीजाचो आसा. हो स्कॅम शिरुला कुमदाचो अटर्नी बाब आग्नेय लोबो आनी संदीप बोदरकर यांनी मेळोन केल्लो आसा. हेचेर इन्क्वायरी जावन आयज येयल्ली आसा. तेन्ना हांव सरपंच कडेन मागता, ताका कसलोच अधिकार ना आयज ते सरपंच पदाचेर रावपाक. तेणी ताबडतोब रेजिग्नेशन दिवचें सरपंच पदाचें. तशेंच पंच मेंबरूय म्हणून ताका रावपाक अधिकार ना. तेणी पंच मेंबराचेर रेजिग्नेशन दिवपाचें. ना जाल्यार हे पंच मेंबर हांगासर आसा ते सगळे जाण आमी तेजेर नो कॉन्फिडन्स मोशन हाडटले. आमकां पळोवंक जाय की ते सायडीन पंच मेंबर आसा ते सत्याचेर रावतले काय असत्याचेर रावतले. आयज हे लोक स मेंबर बीजेपीन जॉयन जाल्ले, 1 वर्स जालें बीजेपीन जॉयन जाल्ले, नेटान बीजेपीन गेल्ले. लोकांक सांगलें आमी डेव्हलपमेंट करता म्हणून. आनी कसलें डेव्हलपमेंट केलें 1 वर्स? लोकांक खबर आहा हेंच्यांनी डेव्हलपमेंट कांयच केलें ना म्हणून. डेव्हलपमेंट फक्त स्वताचें केलें. आपल्या गांवांत ते डेव्हलपमेंट खंयच केलें ना. लोक म्हणटा दोंगर सगळे सोंपयले मरे तुमी. दोंगर आमचे कडेन म्हाजे कडेन तर 1 स्क्वेअर मिटर जागो ना. दोंगर खंय सोंपयतले आमी? दोंगर ऑर्चर्ड प्लॅन म्हणटा तुमी सगळे काबार केले. सगळ्यांक दिसता सगळे मशरूम म्हणटा, खंय खंय दिसता सगळे बिल्डींग घरां दिसता म्हणटा. घरां कोणें केली? सरपंच कोण आसा? म्हाका दिसता सगळी प्रोजेक्ट हे घरां येतात पळय इलिगली घरां सगळी ही सरपंचा सगळे केलेले आसा. दुसरें म्हणजे तुमकां खबर आसतलें 2 दीस पयलीं एक व्हिडिओ व्हायरल जालो. एक सर्वसामान्य बायल पंचायतीन येता एनओसीक. एनओसी कसले एनओसी रिन्युअलाक येता आनी वॉर्ड मेंबर कीर्ती कुंडेकर ती ऑब्जेक्शन हाडटा. अरे एक सर्वसामान्य मनशाक तुमी हे ऑब्जेक्शन हाडटा आनी ते बी रिन्युअलाक. जेन्ना आमी झेडपीच्या वेळार भोंवताले, झेडपी बीजेपीन एक कॅन्डिडेट काडलेलो, मायकल लोबोन काडलो कॅन्डिडेट कार्तिक कुंडेकर. आनी मायकल लोबो सांगतालो हो सर्वसामान्याचो मनीस म्हणून. अरे ह्या बायलेक तुमी एनओसी दिवपाक कितें ठरयता? हो सर्वसामान्याचो मनीस कसो? फाल्यां आमी एका वोट मारलो आनी एका निवडून हाडलो, लोकांक म्हणटलो अरे तूं वच आमी तुका वळखना म्हणून. एक ते बायलेकूच तेणी सांगलें आपूण तुका वळखना म्हणून. असले कॅन्डिडेटाक वोट मारपाचे? ती बाबडी न्याय दिवपाक खातीर आयज काल व्हिडिओन गेली, तेणी व्हिडिओ घातलो. हे इतले थराचेर गेल्ले आसा. लोक आयज पंचायतीन वचपाक भियेता. कित्याक भियेता? आमकां फोन करता पंचायतीन वचपाक आमकां भंय दिसता म्हणून. एनओसी आमची समज एनओसी घातली जाल्यार एनओसी आडयतले म्हणून. हाऊस टॅक्स, कमर्शियल टॅक्स लोक वचपाक भियेता. आमकां चार्जीस पडल्यार पडटा पूण आमकां हो सरपंच आसल्यार आमी येयना पंचायतीन. आमकां कोण दुसरो सरपंच जालो जाल्यार आमी मागीर पे करता. अशे लोकांचे आयज रिएक्शन जाल्ले आसा. लोक भियेल्लो आसा. हो एक स्कॅम भायर सरलेलो आसा. म्हाका दिसता आनी कितलेशेच स्कॅम आसात. आयज काँग्रेसचो कोण तरी उलयता
बिरबर तिकलो उलयता, पट्टा उलयता, आयज रोहन गोटो असो करता तसो करता म्हणून आयज जे व्हडले स्कॅम जाल्लेले आसात तेंचो आवाजूच ना. हेचेर दिसता आमकां खंय तरी हेंचे दोगांची सेटिंग जाल्लेलें आसा म्हणून. काँग्रेस आनी बीजेपी एक जाल्ली आसा. कित्याक आयज खंयच कितलेशेच स्कॅमां चालू आसा, आयज खंयच कांयच उलयना रे. म्हाका सगळे जाण मेळोन आसा अशें दिसता. म्हाका बीजेपीचे पोरवोरीचो मंडळ आसा पळय तेका विचारून दिसता तुमी हे 6 जाणांक घेवन नाचताले. तुमी येदे व्हडले फ्रॉड, येदे व्हडले स्कॅम हे सरपंचान केलेले आसा. तुमी त्या सरपंचाक दवरले काय तेका देव म्हणटले? हेचेर आमकां तुमचो उत्तर जाय. हांव मंडळाक सांगता, पोरवोरी बीजेपीचो मंडळ आसा पळय तेंका विचारता तुमी हेचेर आमकां कितें सांगतले? आमकां हेचो उत्तर बेगीन जाय. म्हाका एकूच प्रेस मिडियाक सांगपाक दिसता की जे आयज सुकूर पंचायतीन हें जें घडलां तेका आमी कारणीभूत न्हू. तेन्ना ही पंचायत जी आसा आयज बीजेपीक सपोर्ट केल्ली आसा आनी बीजेपीक करून तेंच्यांनी तेंचो आदार घेवन तेंच्यांनी कितें करचें. पूण आयज जी ईडी लागलेली आसा ही एका कोण आडोवंक शकना. जे कितें तथ्य आसा ते तथ्य आयज ओपन जातलें आनी तेजेर सगळें इन्व्हेस्टिगेशन जातलें आनी हेतून कोण आसा तेजो सगळो फैसलो हो जातलोच आनी जावपाकूच जाय. कित्याक खरें हें लिपना, वायट हें लिपता. पूण जेन्ना मनशाची जेन्ना पायली भरली ती वत्तात. सो आमी एज अ पंच मेंबर म्हणून आमी 3 वर्सां काम केल्लीं आसा. पूण आयज डेव्हलपमेंट पळयतलो जाल्यार आयज एक पंचायतींतल्यान एक खडयेचें डेव्हलपमेंट जावना, कसलेंच डेव्हलपमेंट जावना. सो आमी आयज 3 वर्सां पळयता. आयज 3 वर्सां जालीं आमच्या सरपंचाक सुकूरच्या की डेव्हलपमेंट म्हणटा. सो व्हेरी गुड. आमी म्हणटा डेव्हलपमेंट जावनी ग्राउंड आनी खंयचें कितें आहा तें सांगूंक जाय. सो पूण हेजेर आयज कांयच ना. सो आमकां हें दिसता की डेव्हलपमेंट म्हणटा पळय तें लोकांचें काय स्वताचें ह्या हितून कोण आतां कितें आसा. जो आमी आतां 5 जाण आसा आनी ते 6 जाण आसा विथ आमचे कडेन कॉपरेट मेंबरूय आसा. सो हांव हेजेर मागता कितें, आतां जेन्ना तो रेजिग्नेशन दितलो तेणी स्वता आपूण रेजिग्नेशन दिवप स्वता. कित्याक जें आयज घडलां हें आयज गोंयच्या नदरेन फूल गेल्लें आसा, आख्ख्या गोंयान आख्ख्या वर्ल्डाक पावल्लें आसा. सो हेणी आयज इमिडिएटली रेजिग्नेशन दिवपाची गरज आसा आनी ना जाल्यार आमी नो मोशन कॉन्फिडन्स मूव करतले. सो हेज्या वांगडा जेन्ना नो मोशन मूव करतले तेन्ना लोकांक खबर आसा करप्ट कोण आनी बरो कोण पळय तो. तेन्ना त्या मेंबरांनी सो आमकां सपोर्ट करपाक जाय काय तेका सपोर्ट करपाक जाय हें आख्ख्या गोंयच्या मिडियाचे तर्फे आयज दिसतलें की कोण खंय आनी कितें पळय तें. आयज हे सुकूर पंचायतीचें जें स्कॅम जे कुमलीदाद सेरुलाओ कुमलीदाद सो 3.19 crores हें स्कॅम जाल्लें आसा पळय आनी हें आयज ओपनली सगळ्या आख्ख्या गोंयान म्हणटा ते वर्ल्डाक सुद्दां पावलां आसा. तेतून आयज आमी ना, तेतून मिस्टर संदीप वजरकर सरपंच आनी कोण आहा ते म्हाका खबर ना. सो तेंचें इन्व्हेस्टिगेशन जातलें. सो आमी 5 जाण जे आसा ते आमी भितर ते पार्टीन ना म्हणून आमी ह्या आयज प्रेस कॉन्फरन्साक घेवन आमी लोकांक हें इन्फॉर्मेशन दिल्लें आसा की आमी ह्या करप्शनान आमी ना म्हणून एज अ पंच मेंबर. सो आमकांय रायट्स आसा की आमकांय उलोवन आमकां लोकांक मिडिया कडेन पावोवपाक. आमी जे पंच मेंबर आसा पळय ते डेव्हलपमेंट फाटल्या 5 वर्सांक केला पळय ते बाब रोहन बाबाच्या आशिर्वादान आनी सगळीं मेंबर पयलीं हेज्या पयलीं आसले तेंच्यांनी काम केल्लें आसा रोहना वांगडा, तेंचीय कामां जाल्लीं आसा. आयज ती म्हणटा की खंयचे तरी पार्टीन आमी गेले डेव्हलपमेंट करून. तेणी स्वताचो बेनिफिटाक लागून ती गेले आसतली आमकां हें दिसता. पूण ह्या स्कॅमान जे कितें स्कॅम आयज चलां तेतून आमी 5 मेंबर आमी ना म्हणून ह्या आयज मिडियाक आमी थ्रू लोकां कडेन पावयता. आमी आमच्या आमदारा बरोबर आसा आनी आमदारान आयज हीं पर्वरीन कितें केलां तें आयज भर जगभरान आमच्या पर्वरीनूय सगळ्यांक लोकांक खबर आहा जें डेव्हलपमेंट कितें केलां. सो तें केलां हेका करपाक हेका तकली लागता आनी एक मनशाक घमेंड हें लागता, पावर लागता जो आपूण करून दितलो म्हणून. तें आयज बाब रोहन बाबा कडेन आसा. सो हेजो कितें जातलें तें आनी एक 4 दिसांनी मेळटलें. सो पळोवया. आनी ही 2 उतरां हांव मिडियाक उलयलें म्हणून. सो देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू.